भोव मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय ससनात हांव नासलेलो आनी सदांकाळ अमर जावन आसलेलो. एकलोच आमचो देव जावन आसाय, आमचो बाप जावन आसाय, आमचो बरो गवळी जावन आसाय. एकलोच तूं जावन आसाय. आमी तुका अर्गान दिता. तुका जावं मान आनी महिमा आतां आनी ससनाच्या ससनाक. आमेन. भोव मोगाळा बाप्पा, ह्या वेळार परत्यान आमी तुज्या पांयांतला आसाव. तुजें उतर आयकोवच्याक आनी तुजो पासवो सोरो आमी खावच्याक आनी आत्मीक गठाई जोडच्याक, बोळ जोडच्याक. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत तूं दिताय. तुज्या भुरग्यांक तुवें पवित्र आत्मा बसयलाय आनी त्याच पवित्र आत्म्यान तूं चलयताय. देखून ह्या वेळार परत्यान तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी सोमेस्तांक तूं चलय. तुजें उतर प्रगट करतना, वाचतना, आयकतना, नियाळ करतना तुज्या आत्म्याचें प्रेरण आनी तुजी मजत आनी तुजी कृपा आमी सोमेस्तांक तूं लाभय. आनी आमकां तुजी दया, तुजो मोग, तुजो सांगात हर एक घडी आमी अणभव करून जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं भर. मात्र न्हय, आमच्या मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तुवें नेमलेल्या त्या देवदूतांक हाजीर करून तुनसो आमकां सर वायटांत निवार. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. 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 अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. महिमा तुका सुमया जेजू. जय जय तुका सुमया जेजू. हालेलुया. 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 सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया आनी तुजो मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली आनी सरस्परच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. जिवंत जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाचें न्हू. तुमी बसार ह्या ट्रेनीर पयन केलां जाल्यार तुमकां कळीत आसा कशें आमी पयन करता. बसार ह्या ट्रेनीर आमी बसून आसतना थंयसर आमी कशें बसता, निश्चित जावन बसता. या निर्भीत जावन म्हणल्यार बरी थोडे बडी गाढ न्हीद आमी काडटा. थोडी बसां आसा स्लिपर न्ही, तातूंत आमी न्हिदोनूच पयन करता. न्हिदोनूच पयन. पूण आमी पावता गी ना म्हणल्यार आमकां कसलीच चिंता आसना, कसलीच भिरांत आसना. आमकां आमी चिंता सुरक्षीत आमी पावतल्या म्हणल्यार बरोवशान आमी बसता. आमी ते बस ड्रायव्ह करिना या ते गाडी आमी ड्रायव्ह करिना, पूण आमी तातूंत बसून आसता. त्याच प्रमाणे बऱ्या गवल्याच्या पांयांत आला, जेजूच्या पांयांत आला. त्याच प्रमाणे आमी निश्चित आनी निर्भीत जावन आमी आसा जाय. कित्याक म्हळ्यार तो आमकां त्या रितीन चलयता. बस जावं पुरो कणयेन पडोवंक पुरो, ट्रेनी जावं पुरो ट्रॅक सुकोवंक पुरो, विमानी जावं पुरो पडोवंक पुरो, दर्यांतले शिप्प जावं पुरो ते बुडोवंक पुरो. पूण आमच्या सांगाता असो सोमी आमकां मुखार व्हरतना, आमच्या जिणेचे पयन मुखार व्हरचो बरो गवळी जावन आसलो जेजू आमच्या मुखल्यान आसतना आमचें जिवीत केन्नाच बुडाना. आमचें जिवीत कोणेच नाश करूंक जायना. आमी सारक्या शेवटाक आमी खंयसर पावा जाय थंयसरच आमी पावता. देखून पळया, तो बरो गवळी आमकां आसतना ताची दया, तसो मोग आमकां तो हर एक घडी तो आमकां लाभयता. ताच्या आश्र्यांत, ताच्या सावलेंत आमी रावतना ताची दया, तसो मोग आमकां तो दिवनूच आसता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता ताची दया आनी तसो मोग सदांच जीव आसा आनी सदांच तो आसा. ताका सोदून येतल्यांक ताची दया आनी तसो मोग सदांच आसा, हर एक घडी आसा. आमी चिंतचे न्हय वो आज इल्ली चड आसा, फाल्यां इल्ली उणी आसा, रितीर करून घरा गेल्या मागीर ताची दया म्हाका ना, अशें चिंतचे न्हय. हर एक घडी ताची दया आसा, हर एक घडी तसो मोग आसा. देखून पळया, ताच्या आश्र्यांत आयिल्ल्या कोणाकच तो खाली हातांनी पाटी धाडिना. म्हणजे आमकां कितें जाय पळया तें दिवनूच तो आमकां ददोशी करता. आमकां कुडीचें खाण मेळटना संतोश जाता न्ही. आतां भूक लागली म्हण चिंतया, हांगासर आमकां न्ही देवाच्या भुरग्यांच्या उदारपणान आनी देवाच्या दयेन आमकां दनपरां एक जेवण मेळटा. ही कुडीची भूक मात्र थांबयता. पूण ताच्याक चड आमी हांगासर आयल्या कित्याक आमच्या आत्म्याची भूक आसा, आमच्या जिवांत एक भूक आसा. ती थांबोवंच बरो गवळी जावन आसा जेजू. कुडीचें खाण आमकां खंय गेल्यार मेळटा, खंय गेल्यार आसा तें. पूण आत्म्याचें खाण ना, जिवाचें खाणी सगळ्यान मेळना.
पूण हांगासर आमकां मेळटा तो बरो गवली आमकां दिता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताका आमी चिटकोन रावूं जाय न्ही, ताका आमी घट्ट धरी जाय. कित्याक म्हळ्यार तो आमकां आसरो जावन आसा. मात्र न्ही आतां आमी खंयच्याय वस्तूर घालतना न्ही त्या आंगाक आमच्या चिटकोन रावता. आतां खंयची एक वस्तूर आसा म्हण चिंतया ते आमच्या आंगाक चिटकोन रावता. म्हणजे आमकां एक न्ही आदाम आनी हांवें पाता केल्ल्या वेळार देवान तांकां कितें केलें न्ही, तांणी पयलें तांचेच प्लॅन केलें. म्हळ्यार तांचीच बुदवंत काय तांणी उपयोग केली. ती पानां गुंतून जावं पुरो अंजुराची आनी खंयच्या रुखाची पानां गुंतून तांणी पेंकडाक बांदलें. तांची लज तांणी धांपूंक पळयलें पूण तें तांची जाणवाय सारकी जायना. म्हणल्या खातीर देवान एक बकऱ्याक एका शेलयेक मारलें आनी ताचे सामडे तांकां दोगांयकी देवान नेसयलें. त्याच प्रमाणे पळया आमच्या आंगाक एक नेसान आसा, ह्या कुडीक एक नेसान आसा. देखून कुडीच्या नेसान मुखार दवरून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 13 आनी वळू 11. जेरेमिया चॅप्टर 13 वर्स 11. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 13 आनी वळू 11. कित्याक जसो एक पेंगटा रुमाल मनशाक चिकटून रावता, जशे एक पेंगटा रुमाल मनशाक चिटकोन रावता, तशे इस्रायलाचे आनी जुदाचे आख्खें घराणे म्हजी परजा म्हजो मान आनी म्हजी वडवीक जावच्याक म्हाका चिटकोन उरचे म्हूण हांवें येवजिलें, पूण तांणी म्हाका कान दिलो ना. पळया पेंगटा रुमाल पेंगटाक चिटकोन रावता. आतां दादले मनीस जाल्यार न्ही लुंगी घालतात ती पेंगटाक चिटकोन रावता. त्याच प्रमाणे खंयच्याय वस्तू आमच्या आंगाक चिटकोन रावता. त्याच रितीन पळया आमी म्हणजे ताची परजा आमी सरस्परा देवाक चिटकोन रावूं जाय. म्हजो मान म्हजो वडवीक जावन म्हाका चिटकोन रावूं जाय म्हणून सरस्परान कुशिवेली. पूण ती म्हाका चिटकोन रावोंक नात, म्हाका ती धरून रावोंक नात. देखून पळया हांगासर आमी ताका चिटकोन रावूं जाय म्हण देवाची खुशी जावन आसा. देखून पळया पेंगटा रुमाल न्ही थंयसर जेरेमियाक सांगता तुका एक पेंगटा रुमाल बांद आनी थोड्या तेंपान वचून एका न्हंयच्या तडीर थंयसर पत्राच्या इड्यान दवर आनी पळय तो कसो जाला. थोड्या तेंपान तो वेता, परत्यान वेता, साबार दिसा मागीर वेता आनी तो उपयोग करूंक जायना. तो पेंगडाक बांदूंक जायना कित्याक थंयसर घाल्ले वरवीं तो मेलो जाला, तो नितळ ना, तो उपयोग करूंक जायना. देखून सांगता हांगासर त्याच प्रमाणे म्हजी परजा म्हाका चिटकोन उरा जाय म्हण हांवें चिंतलें, हांवें येवजिलें, म्हजो मान जावन म्हजी वडवीक जावन, पूण ती म्हाका चिटकोन रावोंक नात. देखून पळय आमी ताका चिटकोन रावूं जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. आमी ताका धरून रावूं जाय तसो मान आमी जावन आसा. आज देव आसा म्हण कशें कळटा. साबार जण नेंगी थोडे जण म्हणटात देव ना या देव आसा आसा या ना कशें कळटा. आमी सगळीं ताच्या नांवान सांगाता मेळटाना, ताच्या नांवाक महिमा दिताना हांगासर आमी हजर आसा. पळया आमी तसो मान जावन ताची वडवीक जावन हांगासर आमी हजर आसा. कित्याक हांगासर आसले वरवीं ताचें नांव घासता, ताची वडवीक घासता, ताका मान जाता. हांगासर आमी येवंक नातली जाल्यार पळया आज ताका मान जातो ना, ताका गौरव मेळटो ना. त्याच प्रमाणे आमी ताका चिटकोन उरा जाय. ताचेतान पयस केल्यार ताचेतान पयस आसल्यार आमी मेली जाता या अशुद्ध आमी जाता. पूण ताका चिटकोन रावतना न्ही आमी नितळ आसता या बरी आसता. वस्तू आंगाक चिटकोन रावल्यार तें न्ही गम येवन या पाड जावं पुरो, पूण देव पवित्र जावन आसा. ताका चिटकोन रावतना तेंच पवित्र पळोवन त्या वस्तुरांत म्हणजे आमचे थंय येता. देखून सांगासर सांगता ताका चिटकोन उरा असे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. पळया जेजून सयत कितें सांगलां न्ही देवाचे उतार आमकां सांगता ताचे सांगाता आमचे जिवीत आमी बांदूंक आमकां आपोवन हाडलां. ताचे सांगाता कित्याक ताचो सांगात आमकां आसा जाल्यार पळया आमी जैतेवां जाता. कोळोसकारांत बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वळू 6. कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 6. क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला जाल्यार
जेजूक तुम्ही देव म्हणून या स्वामी म्हणून तो म्हजो म्हणून स्वीकार केला जाल्यार केला देखून ताचे सेवे जियोंक फुडें सरा, ताचे सांगात रावोंक फुडें सरा, ताका महिमा दिवंक फुडें सरा, मुखार येया. देखून तुमचे जिवीत तुम्ही जेजूक दिला जाल्यार, या जेजू स्वामी म्हणून तुम्ही सत मानता जाल्यार ताचे सेवे जियोंक फुडें सरा. देखून आमी जियेसे ताचे सांगाता नेंगी ताचे सांगाता जियोंक आमकां केवळ एक दीस रितेर करूंक मात्र न्ही, ताचे सांगाता जियोंक, ताचे सांगाता रावोंक आमकां आसा. आतां जावं पुरो संवसारांत जायते विशय आसूंक पुरो उलोवंक नेंगी, त्या विशयाचेर उलयतात, ह्या विशयाचेर उलयतात, समाजा विशयान उलयतात नेंगी, अभिवृद्धी विशयान उलयतात, म्हणजे तरणाट्यांक कशें बरे वाटेक हाडचे ह्या विशयान उलयतात. सबार शिकवण या उलोवणी आसूंक पुरो, तरबेती आसूंक पुरो, पूण ह्या जेजू विशयांत आमी उलोवचे केवळ ह्या संवसारांत आमकां तात्कालीक पर्याया खातीर न्ही, बागार सासणीक पर्यार, सदांकाळ पर्यार, शाश्वीत आमकां एक भद्रती जोड दिता. देखून पळया तुमी जियोंक फुडें सरा, जियोवचें जावन आसा चड महत्वाचे या उत्तम. देखून ताचे सेवे जियेतना पळया तो एक संबंधच विशेष नेंगी, ताचे सांगाता जियोचो संबंधच विशेष. तो संबंध कसो गी म्हळ्यार पती आनी पत्नी मदल्या संबंधा बरी, आवय भुरग्या मदल्या संबंधा बरी न्ही, या पूत आनी बापय आवय तसलो संबंध न्ही, भाऊ भयणी मदल्या संबंधा बरी न्ही, पती आनी पत्नी मदल्या संबंधा बरी म्हणून आमकां जेजूनच सांगलां. देखून पळया गितांतलें गीत अवस्वर 8 आनी वोळ 5 कितें म्हणटा आमी आयकुया. गितांतलें गीत अवस्वर 8 आनी वोळ 5. आपल्या प्रेमीचेर तेंकोन अरण्यांतली येता ती कोण ही, बऱ्यांच्या रुखा पोंदा हांवें ताका जागयलो, थंय तुजी आवय तुका गर्भी संभोवली. अरण्यांतली तेंकून येता ती कोण ती, आपल्या प्रेमीक तेंकून नेंगी प्रेमी नेंगी मोग करणार, या मोग करणारा होकाल आनी न्हवरो म्हण येत त्या रितीन तेंकून, म्हणजे त्या रितीन चिटकोण, त्या रितीन मोगाण, तसो एक संबंध घाड, म्हणजे तो एक नेंगी वेंग, ती मोगाची वेंग धरण या त्या रितीन मोगांत मग्न जावन अरण्यांतली येता ती कोण ती म्हणून देवाचे उतर आमकां सांगता नेंगी आज असलो मोग जेजू आनी आमचे मदलो संबंध म्हळ्यार ह्या रितीन, म्हणजे प्रेमी मदल्या मोगा बरी, म्हणजे होकाल आनी न्हवऱ्यान करच्या तसले सुरूचो तो मोग आसा न्ही, त्या रितीन चिटकोण या त्या रितीन आसलेलो मोग जावन आसा तो. देखून पळया तो मोग खंयसरी मेळना, केवळ होकाल आनी न्हवऱ्यात मात्र तसलो एक सुरूचो मोग दिसून येता आनी कोणाय थंय तो दिसून येना. आवय बापय मध्ये या भुरग्या मध्ये तो दिसून येना. त्या रितीन वेंगून येतात गी, त्या रितीन उमो दितात गी, त्या रितीन पटलून धरतात गी, त्या रितीन संबंध आसा गी, साध्य गी, खंडीत साध्य ना. देखून पळय हांगासर सांगता त्या रितीन जावन आसा तसलो मोग या तसलो संबंध आमकां जेजू थंय आसूंक जाय. तेदलो मात्र देखून पळया देवाचे उतर आमकां सांगता थोडे जाण नेंगी दादल्या लागीं असले एक वायट वडण्यांत जीवन आसात, थोडे जाण स्त्रिया मध्ये ओडण्यो नेंगी ते पुरा देवाच्या उतरा विरोध. देखूनच पळय हांगासर देवाचे उतर म्हणटा एका सल्यान आनी एका सलयेन कशे मोगांत चिटकोण आसतात गी, त्या रितीन आमी क्रिस्ताच्या मोगांत चिटकोण या त्या रितीन आमी आसूंक जाय. देखूनच हांगासर आमकां सांगता पळया ह्या रितीन जावन आसा संबंध आमचो त्या जेजू थंय. जेजू आमकां ह्या रितीन वळखता. देखूनच पळया मरी आनी मार्ताच्या घरात जेजू गेल्ल्या वेळार मरी जेजूच्या मोगान म्हणल्या बरी जेजूक आयकता, जेजूच्या पांयांतला बसोवन म्हजो हरेत म्हज्या लागीं उलयता म्हणल्या बरी त्या रितीन घाड संबंदार ती आसता. आमी आयकुया लुकासो वांजेल अवस्वर 10 वोळ 41 आनी 42. लूक चॅप्टर 10 वर्स 41-42. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हणलें, मारता मारता तूं सबार संगती विशान कंत हुस्को कर नासाय. मारता मारता तूं सबार संगती विशान कंत हुस्को कर नासाय. हांगासर तुमी कंत करनासात गी, देवाचे उतर आयकताना
नेंगे बायली कंत आमकां नाका मारता बरी देखून मारताक जेजू म्हणटा मारता मारता तूं सबार संगती विशान कंत हुस्को करना साय मुखार. पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे नात. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो कोणूच काडून व्हरचे नात. नेंगे करंट जावं बरो वचोंक बरो पूण बरो वांटो कोणी काडूंक जाता गी. बरो वांटो काडूंक जायना. दुसरें कितें वचोंक पुरो काडूंक पुरो पूण मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो कोणूच काडून व्हरूंक शकचे नात. देखून पळया मोरी जेजूच्या पांयांतला बसोवन जेजूक आयकता. आतां आमी जेजूक पटलून धरचें म्हळ्यार जेजूक वेंगून धरचें म्हळ्यार ताका आमी आयकोवचें. ताच्या पांयांतला बसोवन ताका आयकोवचें या ताच्या नांवान सांगाता मेळचें या मागणें करचें या स्तुती करचें ताचें नांव आमी वांटांनी उसारचें हेंच जावन आसा आमी ताका मान करचें. देखूनच पयलीं आमी आयका जाय. आयकल्यार आमकां तें कळीत जाता आमी कशें ताका लागीं सरचें म्हूण आमकां कळीत जाता. आमी आयकोंकूच आयकना जाल्यार कळीत जाता गी. खंडीत सादीच ना. सकाळीं आमी आयकलें न्ही हे काण आसा हे काण आयकल्ल्या वरवीं आमकां ताका जाणा जावंक जाता ताका वळखोंक जाता ताका लागीं सरोंक जाता. ताका आयकोंकूच आमी तयार नाव जाल्यार ताका वळखोंक जायना ताका लागीं सरोंक जायना. हांगासर मार्था आयकना ती मग्न आसा म्हणजे जावं पुरो तिका कंत आसा जेवण करी जाय कुडीची मात्र आसा पूण पळया मोरयेक कंत आसा हांवें जेजूक आयका जाय. मेस्त्री म्हज्या घरा येयला आनी केदां येता कळीत ना. आज आयला फाल्यां येतलो ना कळीत ना. आज आयला ताका हांवें आयका जाय म्हणली खंत मोरयेक आसा. पूण मार्थाक तसली चिंता ना. मार्था चिंता वो म्हज्या वळखीचो वो सदां येतलो आनी फाल्यां येतलो परवा येतलो परवाय म्हाका अवकाश मेळटलो म्हणून मार्था चिंता जावं पुरो त्या रितीन आसा. पूण मोरी पळया थंयसर बसोवन वो मेळिल्लो संदर्भ बऱ्यांतलें बरें उतर बऱ्यांतलें बरें समाधान जोडचो अवकाश म्हणून ती गळसिता. देखून हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता हांगासर आमकां समाधान मेळटा. कित्याक म्हळ्यार आमी मोरये बरी ताच्या पांयांतला बसून आयकतना मात्र ताका आयकतना मात्र हें जाता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता म्हणजे देवाच्या घरा येताना न्ही आमी बलिदानां भेटोवच्या प्रास आयकोंक येजे म्हणून देवाचें उतार सांगता. बलिदानां जायते कडेन आसात पूण आयकोंक येताना आमी ताका आनीक चड वळखता. देखून पळया तेदल आमी तीर रावंक जाता नाजाल्यार ह्या मोगांत आमकां रावंक जायना. ताका आयकल्यार मात्र ताच्या मोगांत आमकां रावंक जाता. देवाचें उतार आमकां कितें सांगता पळया क्रिस्ताच्या मोगांत आमी तीर रावतना ताची दया आमकां सांगात दिता. जुदाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 20 आनी 1. जुडा चॅप्टर 1 वर्स 21. देवाच्या मोगांत थीर रावा. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपले काकुळतीन तुमकां ससनाचें जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा. देवाच्या मोगांत थीर रावा. ताच्या मोगांत न्ही आज तसो मोग आमकां अणभव करूंक हो दीस ताणें फावो केला. देखून ह्या मोगांत थीर रावा म्हळ्यार ह्या मोगांत तुमी घट्ट रावंक प्रयत्न करा. कित्याक म्हळ्यार हो दीस फाल्यां येताय ना कळीत ना. समेतचे मोगांत थीर रावा म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार तसो मोग न्ही तसो मोग म्हळ्यार तो एक मनशांनी केल्ल्या मोगा बरी न्ही मनशाच्या तात्कालीक मोगा बरी न्ही. तसो मोग थीर जावन आसा. देखून ताच्या मोगांत आमी थीर रावतना पळया रावचें न्ही. आतां रावचें म्हणटना कश्ट सोंसणीकायेन रावा म्हळ्यार कश्ट तेन्ना आमी ह्या म्हळ्यार वसोंक सुलाब चलोवंक सुलाब. आतां कोणी एकलो येता रावा तो इतल्या वेळार पावता म्हळ्यार तो पावना जाल्यार आनीक इल्लो वेळ जालो आनी इल्लो वेळ रावा म्हळ्यार रावचें म्हळ्यार बारीक कश्टांचें काम तें जायत्यांक जायना. जायते जण उसांबळ जातात कशें रावचें. ताणें येता म्हूण सांगला तो येवना आनीक येवना असले ह्या रितीन उसांबळ जातात. त्याच प्रमाणे पळया जेजूच्या मोगान थीर रावचें म्हळ्यार न्ही तो सोमी येतलो म्हाका जैत जावन दितलो म्हणून आमी थीर रावतना मात्र तें जाता. देखून जोडूंक आमकां मोग मेळटा देवाचो मोग त्या मोगान थीर रावतना पळया तें जिवीत आमचें जाता.
देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आमी शांत रावा जाय न्ही. आमी खोटे मनीस उसांबळ जाले, या खोटे मनीस वयर येतात, आनी कोणी वयर वतात म्हणून आमी तांच्या बरी आमी दरवडचे न्ही, या ते वयर गेले म्हणून आमी दरवडचे न्ही म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. पळया किर्तन 30:7 आनी वोळ 7. Psalm 37:7. किर्तन 30:7 आनी वोळ 7. सर्वेस्परा मुखार शांत रावा आनी ताचेर भरवसो दवरा. कोण एकलो आपले वाटेन सुख संपत्ती जोडटा म्हूण आपल्या वायट येवजण्यांनी तो मनीस सुफळ जाता म्हूण तूं सांबळ जायनाका. कोण एकलो उसांबळ वायट वाटांनी सुफळ जाता, वायट वाटांनी आनी खंयच्याय वाटांनी जावं पुरो बऱ्याच वाटांनी जावं पुरो वायट वाटांनी खंयच्याय रितीन कोण एकलो सुफळ जाता म्हणून तूं उसांबळ जायनाका. देखून पळया आमी शांत रावतना त्या जेजू म्हणल्यार त्या गवल्या मुखार आमी ताच्या सांगाता आमी शांत रावतना आमकां तोच आमकां जैत जोड दिता. देखून आमी आमसोर करचें न्हय म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. आमी उसांबळ जावचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार पळया खोटे मनीस जावं पुरो तांच्या येवजण आनी सुफळ जातात, प्लॅन करून सुफळ जातात, या वायट करून सुफळ जातात. पूण आमी तशें तांकां पळोवन आमी उसांबळ जावचें न्हय, या तांकां पळोवन आमी आमसोरान वायट करचें न्हय. देखून सांगासर सांगता पळया कित्याक म्हळ्यार आमकां एकलो गवळी आसा, तो आमकां दिता, सगळें दिता. आमच्या जिणेक जाय जाल्लें तो दिवंक शकता. मात्र न्ही आमकां समाधान ताणें दिलां, शांती ताणें दिलें, आनी कितें जाय सगळें तो दिवंक शकता. ताचे लागीं कांयच उणें ना. आज आमी आयकलां न्ही तो 500 सोरो दिता जाल्यार आमकां सगळें दिवंक शकता. केवळ 500 सोरो मात्र न्ही, सगळें तो दिवंक ताचे लागीं सकत आसा. आमच्या सर गरजांनी पावोवंक तो शकता. देखून तुमी शांत रावा, ताचेर भरवसो दवरा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. भरवसो न्ही. देखून पळय हांगासर शांत रावतना, शांत रावचें म्हळ्यार न्ही आमचें काम आमी करचें. आमकां कितें करूंक आसा तें आमी करचें. आमकां कितें सांगलां या कितें आमकां जाता तें आमी करचें आनी उपरांतलें काम देव करता. देवाचें काम आमी करूंक प्रयत्न करचें न्ही, या आमी दरवडी करचें न्ही. बगार आमी शांत रावचें आनी सगळें तो करूंक शकता. देखून पळया तो आमकां दिता कितें ताणें बसयलां. केवळ क्षणीक जिवीत न्ही, या खावन जेवण या 2 दिसांचें जिवीत न्ही. विलपी रेंबा सांगता 4 दिसांचें जिवीत, 4 दीस संवसार कितलो उरता म्हणून सांगता. म्हण केल्यार रचनार फुंकल्यार तो धडल घालून पडटा म्हणून, म्हणजे मनीस पडटा. पूण पळया आमचें जिवीत ह्या संवसारांत खाबार जावचें जिवीत न्ही, म्हणजे नश्वर जिवीत देवान आमकां दिवंक ना. देखून पळया जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 20 आनी 5. 1 John chapter 2 verse 25. ताणें आमकां बसयलां तें हेंस सासनीक जिवीत. ताणें आमकां बसयलां हेंस सासनीक जिवीत बसयलां. न्ही आमकां काम बसयलां म्हळ्यार काम जेजू तो करगा, भलायकेक जेजू तो करगा म्हणटा आमी. म्हणजे जेजूक निजाय करगांस. आतां कोणाक एकल्या भलायकी मेळ्ळी, कोणाक काम मेळ्ळें, या कोणाचें जिवीत बरें जालें जाल्यार आमकां संतोशूच. पूण पळया ताच्या की वर्ते हांगासर सांगलां देवान आमकां बसयलां सासनीक जिवीत. सासनीक जिवीत म्हणटाना न्ही आमकां कांयच संतोश जायना न्ही जायते फावटी. देखून पळया सासनीक जिवीत म्हळ्यार न्ही शाश्वीत तो जावन आसा खरो निजायकी संतोश. देवान आमकां बसयलां. देवान आमकां त्या खातीरच आमकां हें अवकाश आमकां दिला. देखून सांगासर पळया सासनीक जिविताच्या वाटेर ताणें आमकां हाडलां. देखून सासनीक जिवीत तें कोणा थंय आसा पळया आमी न्ही. आतां सासनीक जिवीत बसयलां, सासनीक जिवीत आसा तें आमकां कशें मेळटा. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 11. 1 John chapter 5 verse 11. हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सासनीक जिवीत दिलां. हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. देवान आमकां सासनीक जिवीत दिलां, दितलो न्ही, या दिवंक पुरो न्ही, या दिल्यार न्ही.
तशें डावट ना हांगासर, ह्या घेर घालूंक ना. ससनीक जिवीत दिलां आनी तें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. हें जिवीत जेजू क्रिस्ता थंय आसा आनी कोणाय थंय ना. देखून पळया, देवान आमकां ससनीक जिवीत दिलां आनी तें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. म्हणजे जेजू थंय आमकां हें ससनीक जिवीत आसा. जेजू थंय ती दया आसा. जेजू थंय तो मोग आसा. जेजू थंय सर्ग ह्या संवसारांत आसा. देखून पळया, तो जेजू आमचे थंय येताना तें जिवीत आमचे थंय येता. ससनीक जिवीत म्हणजे ससनीक जिवीत म्हणटाना न्ही तो संतोश म्हण येत. आमकां एक व्हरतो संतोश न्ही. आतां सांव पावलाक ताका कितले कश्ट आयले, ताका मारलें, ताका बडयलें, ताका सगळ्यांनी सांडलें. एकलोय म्हज्या सांगाता ना, लोक मात्र म्हज्या सांगाता आसा. बाकी आसले पुरो म्हाका सांडून गेल्यात म्हणून सांगतानाय तो सांगता सोम्यातय संतोश पावा. हांव जैलांत आसा पूण सोम्यातय संतोश पावा. म्हाका मारलां, बडयलां पूण सोम्यातय हांव संतोशान आसा. तुमी संतोश पावा म्हणून तो सांगता. कित्याक म्हळ्यार ताणें जेजूक म्हणजे समी म्हूण स्विकार केला आनी ताज्या सांगाता तो जिवण आसा. त्याच रितीन आमी जिवण आसतना पळया, आमकां हो संतोश बसयला, हो हें समाधान आमचें जाता. देखून सांगासर सांगता ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता थंय आसा ससनीक जिवीत आनी खंयच्याय मनशा थंय ना. त्या मनशा लागीं म्हाका गेल्यार ससनीक जिवीत मेलात म्हळ्यार मेळना. आनी खंयच्याय प्रवाद्या लागीं गेल्यार मेळना. खंयच्याय यासका लागीं गेल्यार मेळना. केवळ जेजू लागीं मात्र तें आसा. ससनाक बळचें जिवीत. देखून पळया, तें जिवीत म्हळ्यार कितें? मेल्या उपरांत गी ससनीक जिवीत. मेल्या उपरांत गी ससनाचो विशय जिवंत आसतना तें जिवीत म्हळ्यार कितें? जुवांवचो वांजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 3. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3. जुवांवचो वांजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 3. तें सासनीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. तें सासनीक जिवीत म्हळ्यार तुका एकल्याक, खंयच्याय देवाक न्ही, खऱ्या देवाक, असलेल्या देवाक ताका वळखोवचें आनी ताणें पाठयलेल्या ताच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें जावन आसा ससनीक जिवीत. ताची वळख आमकां जाल्यार पळया, आज आमचे थंय तें ससनीक जिवीत आमचे थंय. देखूनच आमकां जीव आसतना ताची वळख जाता न्ही. मेल्या उपरांत अवकाश ना. मेल्या उपरांत कितले मागल्यार कांय जायना. पूण जिवंत आसतना ताची वळख आमकां जाता जाल्यार, वळख जाल्यार तेंच जावन आसा ससनाचें जिवीत आनी कितेंच न्हय. आनी कसलें बलिदान ससनाचें जिवीत न्हय. बगार एकल्या खऱ्या देवाक आनी ताणें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें जावन आसा. देखून ती वळख आमकां जाताना न्ही तें धैर्य आमकां मेळटा, ती जाणवाय आमकां मेळटा, ती उर्बा आमचे थंय येता. ससनाचें जिवीत म्हाका आतांच जोडूंक जाता म्हणटना पळया, आमी जायतीं जाणां मुखार सरूंक जाता, ताका महिमा दिवंक, ताची सेवा करूंक, ताचे खातीर कितें ना तरी कितें आमी करी जाय म्हणून आमकां भोगता. देखून सांगासर सांगता पळया, तें जिवीत तुमचें थंय आसा. आमकां जिवंत आसतना भोगता हो संवसार व्हडलो, हो संवसार विस्तार आसा, हो संवसार बरो आसा अशें दिसूंक पुरो, अशें दिसता. आनी संवसारी म्हणटा येया म्हणून आपयता, वेलकम म्हणून सांगता. पूण गेल्या मागीर न्ही थंयच्यान भायर येवंक जायना. पूण हांगासर पळया, हें जिवीत तशें न्ही. हें जिवीत जावं पुरो हांगासर परगट करतले थोडेच आसूंक पुरो, सत मांडटले थोडेच आसूंक पुरो, आयकतले थोडेच आसूंक पुरो. पूण हें जिवीत मात्र ससनाक तें बळटा. हें ससनाचें जिवीत तेंच हांगासर आमकां मेळटा देवाक वळखल्या वरवीं, खऱ्या देवाक वळखल्या वरवीं आनी जेजूक वळखल्या वरवीं. देखून पळया, जेजूचें नांव सगळ्यांक कळीत आसा. आमकांय पयलें कळीत आसलें, म्हाकाय कळीत आसलें, पूण देवाची वळख म्हाका नातली, जेजूची वळखी म्हाका नातली. पूण देवाची वळख जाताना, जेजूची वळख जाताना कळीत जालें हें जिवीत हांवें जिवंत आसतनाच म्हजें स्वाधीन हांवें करूंक जाता म्हणून. देखून हांगासर सांगता देवाचें उतार पळया, हें जिवीत आमकां जोडूंक जाता. देखून आमी हें जिवीत जोडटाना पळया, अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून आमकां जिवंक जाता. आज अधर्म आसा गे ना, झुजा आसा, लढाई आसा, नाना रितीन अधर्म आसा, वायट आसा. बायला गांवांत कित्याक न्ही, आमच्या आज आमी आयकलें काळजांतच तें वायट आसा, काळजा विशयांत आयकलें. आमच्या काळजांनीच तें झूज चलोवन आसा.
कुडी आनी आत्म्यामध्ये हे झूज चलोवन आसा. देखून पळया देवाचे उतार सांगता तिताचो बूक अवस्वर 2 वोळ 12 आनी 13. टायटस चॅप्टर 2 वर्स 12 and 13. तिताचो बूक अवस्वर 2 वोळ 12 आनी 13. सर्व अधर्म आणि संसारी आशा सांडून ह्या संसारान मितीन नितीन आणि भक्तीन जियोंक आणि आमच्या वर्त्या देवाच्या आणि सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक भागी बरवशान वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता. ह्या संसारान आमी जियेतना नितीन आनी मितीन आनी भक्तीन जियोंक आमकां शिकयता देवाची कृपा. ताची काकूळ तसो मोग आमकां शिकयता. ह्या संसारान आमी मितीन कशें जिवचें, नितीन कशें जिवचें, भक्तीन कशें जिवचें म्हणून आमकां शिकयता. देखून पळया देवाचें उतार आयकल्लें आमकां निंगी सकड रितीन जिवंक जायना. संवसारांत आमकां मग्न जावंक जायना. कित्या खातीर म्हळ्यार तातूंत एक मीत आसा, नीत आसा आनी एक भक्ती आमकां आदारूंक आसा. ह्या संवसारांत सगळें आमी आदारले जाल्यार निंगी तें जायना, जिवीत आमकां मेळचें ना. आमकां ती कृपा शिकयता, देवाची कृपा आमकां शिकयता, ती आमकां चलयता. म्हणजे तसो कृपे रुपार जेजू आमकां शिकयता. म्हणजे आमी कशें जियेचें. नेंगी सगळें आदारतात म्हणून आमी आदारले जाल्यार सकड लोक ह्या वाट्यान वेता देखून हांव वेता म्हण गेल्यार चांपुरो तो लोक नासाच्या वाट्याक वेता जावं की पुरो आमकां कळीत ना. पूण पळया आमी ती कृपा जोडटाना ती कृपा आमकां शिकयता आमी कशें जियेचें. ह्या संवसारान मीत कशें सांबाळची, नीत कशें आमी आदारची, या भक्ती कशें देवाक मानवोवची आदारची, हें सगळें देवाची कृपा आमकां हर एका वेळार आमकां शिकयता. देखून पळय हांगासर आमी धांवण आयल्या हांव नेंगी मीत नीत ती भक्ती आसा देखून हांगासर आमी आयल्या हांव. नाजाल्यार येता नेंगी आमी येना आमी, आमकां वेळ ना नेंगी. पूण पळय हांगासर आमचें तें एक नीत आसा, मीत आसा, एक भक्ती आसा. देखून हांगासर सोम्यान आमकां आपोवन हाडलां. ती कृपा आमकां चलयता, आमकां सांगात दिता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता मीत आसता नीत आसतना आमचें तें बरेंपण आसा. नेंगी आतां रस्त्या वयल्यान वेता आसतना आमी मदें रस्त्यान चलोवन गेल्यार हांव जेजूक सत मानता म्हणून गेल्यार कशें जायत नेंगी गाडी येवन मारूंक आसा, मर्डर जावंक आसा. हांगासर रितीन गायल्लो भाव या भयण आज ना म्हणून नेंगी मदें गेल्यार तेन्ना आमी सायडींतल्यान पळोवन जागृतकायेन गेल्यार कांयच जायना. देखून पळया देव राखता म्हणून आमी कितेंय करूंक जायना, देव सांबाळटा म्हणून आमी कितेंय केल्यार जायना. म्हणजे एक नीत आसा आनी एक सारकें एक आमी निर्धार काडून घेवंक आसा. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता पळया देखून सोम्याच्या त्या कृपेंत आमी रावा जाय म्हणून देवाचें उतार सांगता. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 13. 1 Peter chapter 1 verse 13. ह्या पासून तुमचे जाणवायेचे कमर बांदून जागी रावा. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमकां लाबोंक आसा त्या कृपे देण्याचेर तुमचो भरवोसो परिपूर्ण दवरा. जागी रावा. कित्याक तुमी जेजू प्रत्यक्ष जावच्यार वेळार तुमी कितेंच नेंगी कल्मश नासतना रावच्याक तुमी जागृत रावा आनी सोम्याचेर भरोसो दवरून रावा म्हणून देवाचें उतार सांगता. देखून जागृत रावचें म्हळ्यार नेंगी आमी देवाचें उतार आयकता आसतना या मागणें करता आसतना आमी जागृत आसता. तेंच आमी नेंगी आनी खंय आसल्यार आनी खंय संवसारांत आमी मग्न आसल्यार आमी जागृत ना म्हणयेत. पूण आमी सोम्या सांगात आसतना जागृत जावंक आमकां अवकाश आसता. ते भायर गेल्यार आसता. सोम्याचें उतार आमच्या काळजांत आसा जाल्यार आमी जागृत रावंक जाता. वायटांतल्यान पयस रावतना पळया हांगासर सांगता तुमी जागृत रावा. कित्याक सोमी तो प्रत्यक्ष जाता म्हणून एक वेळ आसा त्या वेळार तो जाता. पूण तेदोळ पर्यंत आमी जागृत आसतना पळया आमकां कसलीच भिरांत आसना. जागृत ना जाल्यार नेंगी जागृत ना जाल्यार वायट घडचें आसता. आतां नेंगी आमचो ब्रदर विजय वसरे वेळार शिकवणें सांगता. म्हणजे आतां ड्रायव्ह करतना नेंगी तूं न्हिदल्यार कितें जायत, ड्रायव्ह करतना नेंगी तूं घट्ट सोडटा आसतना न्हीद आयली जाल्यार कशें जायत. नेंगी गाडी खंय पडोवंक आसा या विघ्न घडोवंक आसा, तुजो जीवस वसोवंक आसा. देखून पळया आमी जागृत रावचें म्हळ्यार आत्मीक जिणेंत म्हणजे ताचे सांगात आमी रावतना पळया
आमी खंयसर पाव जाय थंयसर तो सोमी आमकां पावयता. देखून थीर रावा म्हणून देवाचे उतार सांगता, घट रावा म्हणून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून ही जिणी मात्र न्ही, हाचे उपरांत आनी एक जिणी आमकां आसा. आमी आज चिंता ओ यस जिणी यस आमी आज रडता कित्याक, कंद करचे कित्याक न्ही, ह्या जिणये खातीर तशें जालें अशें जालें, वायट जालें, विघ्नां आयलीं, ह्या मोगाच्या मनशाचें मरण जालें, असली पुरा कंत ह्या भिरांत आज येता. पूण हाचे उपरांत आमकां एक जिवीत आसा. हांगासर आमी जिवंत आसतना ह्या सोम्याक आमी वळखता जाल्यार, ह्या सोम्या सांगात आमी रावता जाल्यार पळया हाचे उपरांत आमी सोम्या सांगातच आसतले. हांगासर आमी जिवंत आसतना सोम्या सांगाता नांव जाल्यार मेल्या उपरांत आसतले म्हणूंक जाता की जायना. जिवंत आसतना आमी ताचे सांगाता जियेल्यार, ताचे सांगात आसल्यार उपरांत आमी ताचे सांगाता आसतले. देखून पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी वळू 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. ही जिणी मात्र लेकून क्रिस्त ते आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सकटां प्रास चड निर्भागीपणाची. पळय ही जिणी मात्र लेकून ह्या जिविता खातीर मात्र आज आमकां ह्या जिविता विशयान मात्र कंत आसा जाल्यार हाचे उपरांत कांयच ना. देखून आमी खावया, जेवया, पियेवया, गम्मत करया म्हणून हे जिवीत मात्र मतीन दवरून आमी जियेता जाल्यार पळया आमची गत हेरां सकटां प्रास चड निर्भागीपणाची. म्हळ्यार आमची गत अधोगती म्हणयत. आमी नेंगी जिवंत आसतनाच आमकांच आमी लुकसाण करून घेता. देखून पळया ही जिणी शाश्वीत ह्या संवसारांत शाश्वीत न्ही पूण सोम्यातय शाश्वीत. त्या सोम्या सांगात सदां काळ आमी जियेता. तसो जावन आसा आमचो भरवसो. देखून पळया आमची जिणी म्हळ्यार कितली लांब आसा न्ही. जावं पुरो कुडीचें जिवन आमचें मोटवें पूण त्या सोम्या सांगाता ससनाक आमी जिवंक आसा. देखूनच हांगासर सांगता पळया ह्या संवसारांत आमकां जावं पुरो जायतें वडता न्ही. आमकां जेजू तावण पयस करूंक जायतें आसा, जायतें आसूंक पुरो. पूण पळया त्या सर्व थावन आमी इल्लेशे जागृत रावता जाल्यार, त्या वायटाक आमी पयस करता जाल्यार, देवसाराच्या कुतंत्रांतल्यान पयस रावता जाल्यार हाचे उपरांत आमकां एक शेवट आसा म्हणून आमच्या मतींत आसा जाल्यार पळया आमी निजायकी भागी. कित्याक म्हळ्यार तो सोमी आमकां तें जिवीत आमकां दितलो. तसो जावन आसा आमचो भरवसो. हांगासर देवाचें तर आयकोन आमचो भरवसो कितें न्ही. आमकां जावं पुरो मागिल्लें मेळोंक पुरो या मेळनासतना रावूंक पुरो. पूण तें दिल्यार देवाक अर्गां, दिना जाल्यार आमकां आमी देवाक अर्गां दी जाय. आमकां कश्ट आसतना आमी देवाक उलो मारता पूण कश्ट काडल्या उपरांत हर एका वेळार आमी ताका अर्गां दी जाय. ह्या जिविता उपरांत आमकां आनी एक जिवीत आसा. हिंदुवांचे सांगतात न्ही 7 जल्म आसात म्हणून, तशें न्ही. संवसारांत आमकां रावोंक ना. 7 जल्म आनी खंयचे जल्म नात पूण सोम्या सांगाता सदां काळ आमकां रावोंक आसा. कित्याक म्हळ्यार आतां मनजात पुरो आसा न्ही. मनजाती आसात, जायत्यो सुकणी आसात, जायत्यो जिवी आसात. तांचे ते जीव मात्र आसा. तांच्या कुडींत केवळ जीव आसा. आतां एका दिवडाक मारल्यार तो मरता, एका सर्पाक मारल्यार तो मरता. पूण पळया आमचें तें जीव मात्र न्ही. आमचें तें मनशांतय एक आत्मो आनी कूड हें सगळें आसा. कूड, आत्मो आनी प्राण सगळें आसा. देखूनच पळया आमकां हे जिवीत आखेर न्ही बगर हाचे उपरांत आमकां एक शेवट आसा. देखूनच आमी ह्या खातीर मात्र भरोसो दवरचें न्ही. ह्या खातीर मात्र आमी जेजूक उलो मारचें न्ही. बगार सदां काळ आमी ताच्या सांगात आसा जाय म्हणून न्ही. आतां जेवतना न्ही भूक लागतना आमी जेवता पळय आमकां खुशी जाता. उपरांत जेवण जाल्या उपरांत ती प्लेट न्ही मेली जाल्या म्हणून आमी तिशीन लोटता. ही नाका म्हणून प्लेट मेली जाल्या ही म्हाका नाका म्हणून आमी तिशीन लोटता. त्या रितीन देव आमकां तिशीन लोटिना म्हणजे हो मेलो जाला हो उपकाराक ना म्हणून. तशें आमकां देव कोणाकच तिशीन लोटिना, कोणशाक लोटिना. बगार तो मेलो जालाय जाल्यार हांव तुका नितळ करता, हांव तुका म्हजी दया दाखयता, हांव तुका म्हजो मोग दिता म्हणून तो परत्यान आमकां तें ताचें कितें दया दाखयता. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून पळया जेजून सांगलां ह्या संवसारांत तुमी कलवल नाकांत या भिये नाकांत.
जुआंसो वंजेल अवस्वर 14 आणि वोळ 3. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 3. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन व्हरतलो. हांव येवन परत्यान येवन हांव म्हजे सवे तुमकां आपोवन व्हरतलो. आमकां आपोवन व्हरतलो एकलो आसा. संवसारान जावं पुरो मनीस सांगूंक पुरो हांव तुका वळखना, हांव तुजो मोग करिना म्हण सांडूंक पुरो. पूण पळया जेजू हांगासर आमकां सांगता हांव परत्यान येतलो आनी हांव खंयसर आसा थंयसर हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो. देखून जेजू आमकां आपोवन व्हरता. तो खंयसर आसा थंयसर आमकां आपोवन व्हरता. म्हणजे संवसारांत आनी एका जाग्यार रावूंक न्ही, बागार सर्गार. थंयसर बापाच्या घरांत नेगी जायती कुडां आसात, जायतो जागो आसा. संवसारांत जावं पुरो मनशाक नेगी रावूंक जागो मेळोंक ना जावं पुरो, हे कश्ट जावं पुरो. पूण थंयसर हर एकल्याक एक जागो आसा. देखून पळया तो येवन आपोवन व्हरता. देखून आमकां आसचें एकच जिवीत. आमकां जायते जिवीत ना. एकच अवकाश, एकच बडी जल्मोवचें, एकच बडी मरचें, एकच संदर्भ. आयचो दीस गेल्यार न्ही, आयचो दीस परत्यान म्हाका जाय आशिल्लो, आयचो दीस बरो आशिल्लो, हांव रितीरे घेतासो दीस बरो आशिल्लो, म्हाका परत्यान जाय म्हळ्यार मेळटा गी. परत्यान खंडीत मेळ, रडल्यारी मेळना, बोब गेल्यारी मेळना, कितें गेल्यारी जायना. देखून पळया देवाचें उतार सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 9 वोळ 20 आनी 7 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. Hebrews chapter 9 verse 27-28. जशे मनशांक एकच फावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांची झडती जाता, तशे क्रिस्ताकी समेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो, पातक्यांचो नाश करूंक न्ही, बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. मनशाक एकच फावटी मरोंक निर्मील. हांगासर सांपलोन डायरेक्ट मरणच मुखार दवरला. मरणाक तरी भिवून म्हणजे देवासर येवन दी म्हणून. एकच फावटी मरोंक निर्मिला, एकच फावटी जल्मोंक निर्मिला. देखून पळया एकच आमकां एक अवकाश मेळटा म्हणजे ह्या संवसाराक येवंक. देखून एकच फावटी ताणें आमकां धाडचें. परत्यान तो धाडिना. नाही अब्राम ताच्या काळार आयलो आनी तो गेलो, ताचें जिवीत अखेर जालें. इसाक जावं दी, जाकोब जावं दी, सर प्रवादी, तांचो जिवीत जालें. तांकां परत्यान आतां येता म्हळ्यार तांकां अवकाश ना. ह्या जेजूच्या शिसांकी अवकाश ना आनी कोणाकी अवकाश ना. जेजू की नेंगी एकच फावटी तो आयिल्लो संवसाराक मनीस जावन. परत्यान त्या रितीन येवंक अवकाश ना. त्या रितीन सोडवण ताणें दिल्या. परत्यान तो सोडयना. ह्या परत्यान तो ती सोडवण दिवंक येना. बगार तो येता जाल्यार नेंगी नीत करूंक येता. तो येता आनी एक फावटी, पूण नीत करूंक येता. म्हणजे ताचे सांगात आसलेल्यांक तो ताचे सांगात आपोवन व्हरतलो. पूण कोण ताचे सांगात नात, ताका वळखनात, ते नाश जातले. आज सकाळी आमी आयकलां नेंगी ताचे सांगात म्हणजे जेजू वळखनातले जावन आसा व्हडले पाताक म्हणून. नेंगी जेजू आसा म्हणून कोण वळखना पळया, तो देव म्हणून कोण वळखना पळया, तेच जावन आसा व्हडले पाताक. जायती पातकां आसात पूण व्हडले पाताक हें जावन आसा. ताका वळखनासतना जियेवचें. देखून पळया हांगासर सांगता पातक्यां खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. आमकां एकच एक अवकाश मेळ्ळा. हो अवकाश आमी सार्थक करूंक पळया देवाची कृपा आमकां आसा. देखूनच हांगासर सांगता ताजी काकूळट आसा, ताजी दया आसा. ताजी दया सदांच आसा. व्हड काकूळट, इल्ली काकूळट न्ही, अपरिमीत काकूळट ताची आसा. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आनी वोळ 1. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकूळटीचो उगडासकाण हांव तुमचे लागीं प्रार्थीता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिजय. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. ताका म्हणटा तसलें, देवाक म्हणटा तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पूण दिजय. देवाची काकूळट कित्याक आसा, देवाचो मोग कित्याक आसा. आमकां नेंगी आमच्या कुशे प्रमाणे जियोंक न्ही, आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे जियोंक न्ही.
या आनी कितें वायट करूंक न्हय बगार ताका लागीं सरूंक ताका वडोल आमी आयकलें पेंगटा रुमाल कशें पेंगटाक चिटकोवन रावता तशें ताका चिटकोवन रावंक ताका लागीं जावंक एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन आमकांच आमी भेटोवंक पळया आज नेंगी आमी सगळें देवाक दिवंक जाता पूण आमकांच आमी दिनांव जाल्यार आतां सगळें दिवनी नेंगी आमी सगळें दिवंक जाता पूण पळया कायनान आनी आबेलान दोगी जाणांनी काणीक भेटयली दोगी जाणांनी बाबावते नेंगी काणीक भेटयली कायनान भेटयली आबेलांनी भेटयली पूण आबेलान भेटयतना एक ताचें मोण खाळीज बरें आसलें ताचें एक मनांत खळसांत तें खळतेपण आशिल्लें तें एक भक्तीपण आशिल्लें तें एक प्रामाणीकपण आशिल्लें पूण म्हणजे कायनान थंय तें नातिल्लें कायनाचें काळीज खोटें आशिल्लें म्हणून देवाचें उतार सांगता कायनाचें काळीज खोटें आसलें जावं पुरो ताची काणीक बरी आशिल्ली आबेला प्रास ताची काणीक बरी आसली जावं पुरो आबेला प्रास ताणें इतलो वेळ मागणें केलें जाल्यार ताणें 10 मिनटां केलें जाल्यार हांव अर्दे वर करता अशें जावं पुरो केलें जावं की पुरो पूण पळया ताचें काळीज कायनाचें काळीज खोटें आसलें पूण आबेलाचें काळीज प्रामाणीक आसलें आबेलाचें काळीज नितळ आसलें देखूनच पळया देवाची खाकोळत म्हणटाना नेंगी आमी आमकांच आमी एक जिवे बलिदान जावन एक पवित्र बलिदान जावन भेटयतना ते देवाक मानवता जावं पुरो आमची मागणी नेंगी हांगासर विनवण्याच्या मागण्या आसा ते आमी जायते जाणां भक्तीपणान भावार्थान करता ते मागणे नेंगी आयकतना एकामेकाचो भावार्थ घड जाता आनीकी मागणें करी आनीकी नेंगी कशें वेल वेता कशें आमकां एक नेंगी कळीतच जायना देखून पळया त्या समर्पणांत आमी हर एकली रावतना पळया ते जिवे बलिदान जाता देखून पवित्रपणान आनी प्रामाणीक काळजान भेटयतना पळया देवाची खाकोळत वड आसा ती आमकां लाभता देवाचो मोग वड आसा तो आमकां आमचे थंय तो येता देखून सांगासर सांगता ताजी खाकोळत सदांच आसा हर एका दिसा आसा केवळ थोडे दिसा मात्र न्हय नेंगी जावं पुरो धर्मांत आमच्या क्रिस्तांव धर्मांत नेंगी 40 दीस मात्र कुरपेचे दीस या भक्तीपण आदारचे म्हणून आसा नियम पूण 40 दीस मात्र की देवाची काकोळत देवाची दया आज नांगी फाल्यां नांगी हर एका दिसा आसा हर एक घडी आसा तूं राती मध्यान राती उठोवन जेजू म्हजी काकोळत कर म्हळ्यार तो काकोळत करूंक तयार आसा या खंयसर तूं आसल्यार तो तयार आसा ताची काकोळत सदांच जिवी आसा देखून आमी आमकांच पवित्र करूंक म्हणजे ताच्या मुखार आसा तशें वळखत आसतना तो आमकां नितळ करता देखूनच पळया सोमया जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार देवाचें उतार कितें सांगता तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वळ 20 आनी 3 1 तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 23 समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळिल्ले आसो सोम्या जेजू क्रिस्ताचे येण्या वेळार नेंगे ताचे येणे केदला जाता येणे आमच्या ते जाला न्ही तो आयला काळजांत आमच्या ती वस्ती करता पूण पळया त्या येण्या वेळार आनी एक ताचे येणे नेंगे जावंक आसा देखून सोम्या जेजू क्रिस्त येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेली आसो देखून आज आमचे थंय दोश आसा म्हणून आमकां कळीत जाता आसतना आमी तो निर्दोशी सांबाळूंक प्रयत्न करी जाय म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता निर्दोशी म्हळ्यार दोश नासतना म्हणजे कल्मश नासतना पाताक नासतना निर्दोशी जावंक आमी देवाचें उतार हांगासर आयकता आमी निर्दोश जाय जाय आमी आज कित्याक नेंगे हर एका दिसा आमी न्हाय जाय ह्या कुडीची नितळाय सांबाळी जाय आमची कूड नितळ करचे खातीर आमची कूड नितळ आसल्यार आमकां संतोश जाता त्याच रितीन पळया आमचो आत्मो आमचें मन आमचें काळीज नितळ आसल्यार पळया देवाकी संतोश जाता देवाक व्हरतो संतोश जाता आनी आमकां एक भितरल्या भितर एक संतोश जाता म्हणजे ताका लागीं सरोंक जाता देखून सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार निर्दोशी सांबाळलेली आसो म्हणून देवाचें उतार सांगता देखून पळया त्या खातीर देवाची कृपा आसा निर्दोशी सांबाळूंक असो देवाची कृपा आसा देवाचो मोग आसा देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वळ 16 Hebrews chapter 4 verse 16
तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसनाक लागीं सरया. गरजे आकांता वेळार निंगे आकांत गरज ह्या संवसारांत आसतना आकांत येतात. जायते आकांत जायत्यो गरजो ह्या गरजे वेळार धैर्यान आमी देवाच्या कृपेशी आसनाक लागीं सरया. देवाच्या कृपेच्या शिंहासनाक तेच शिंहासन जावन आसा जेजू. त्या शिंहासनाक त्या जेजूक आमी लागीं सरया. कित्याक म्हळ्यार ताचे लागीं आमकां खरी बुजावण आसा. आज आमी आयकले न्ही वडोले आमी आयकले शिकवण्यांत पादजेरी तांणी आमकां सांगलें म्हणजे न्ही ताचे काळीज दयाळ्यान भरलां, ताचे काळीज मोगान भरलो. तो आमकां आपयते आसा. कश्टांतल्यान येया म्हणून, वजन वयतल्यान येया, हांव तुमकां विशव दितलो म्हणून तो आपोवन आसा. जावं पुरो हांगासर कांय बोर्ड ना जावं पुरो, पूण तो आपयता आमकां. ताचे उतर आयकत आसा न्ही आमकां भोगता न्ही तो आमकां आपयता, म्हाका तो आपयता. आमकां कोणी सांगची गरज ना रितीरे घेया म्हणून. बगार ताचे उतरच आमकां ते आपोवन हाडटा, ओडून हाडटा. ताचे उतर आयकल्यार पळया ताचे तावन आमकां खरी बुजावण आमकां हांगासर मेळटा. देखून गरजे आकांता वेळार दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान लागीं सरया. म्हळ्यार आमी धैर्य काणगे जाय. आमकां धैर्य जाय न्ही जेजूक लागीं सरूंक आमकां एक धैर्य जाय. आतां निर्धार जायते जाण काण घेतात म्हणजे हांव देवाचें तर आयकूंक येता. निर्धार काण घेतात पूण थोडे जाण जावं पुरो बेश्टावंक पुरो, वचनाका म्हणूंक पुरो, या तुका नाना रितीन बेश्टावणी मेळोवंक पुरो. पूण त्या वेळार धैर्यान आमी त्या जेजूक लागीं सरतना पळया ताची दया आमकां लाभता, ताची कृपा आमकां लाभता. आमचे आखांत पयस वेतात, आमची गरज तो तिरसिता. देखून सांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता आमच्या गरजे आखांता वेळार तो आमकां पावला. न्ही जायते जाण हांगासर येताना आकांत गरज या सोलवणी घेवन आयलेल्या वेळार ताणें तांच्यो गरजो पळया तिरसिल्यात, या तांकां बुजावण दिलां, या तांकां धैर्य दिलां. देखून आज तेंच जेजू आमकां दिता ताचे सरशी आयलेल्या हर एकल्याक. देखून देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळया सगळ्या जिविताक आमकां ताचे लागीं भद्रती आसा. सगळ्या जिविताक. किर्तनाचो बूक अवस्वर 20 आनी 3 आनी वोळ 6. साम 23:6. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. सगळ्या म्हज्या जिवितान पळया सगळ्या जिवितान केवळ थोड्या दिसांक मात्र देवाची दया न्ही, थोडो वेळ मात्र न्ही, सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया आनी तुजो मोग खरेंच म्हाका सांगात दितली. खरेंच पळया ताका कितलो एक भावार्थ आसा न्ही दाविदाक. तो सांगता सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताची दया म्हाका सांगात दिता, ताचो मोग म्हाका सांगात दिता. देखून तीच दया तोच मोग आमकांय सांगात दिता. आमी धैर्यान सांगात जाय, कोण कितेंय सांगून दी, देवाची दया म्हाका सांगात दिता, देवाचो मोग म्हाका सांगात दिता. देखूनच हांव देवाचें तर आयकता, देखूनच हांव मागणें करता, देखूनच हांव जेजू लागीं धांवून येता. कित्याक म्हळ्यार ताचे लागीं म्हज्या जिविताक जाय जाली दया आसा. सगळ्या म्हज्या जिविताक ताचे लागीं दया आसा, ताचे लागीं मोग आसा, ताचे लागीं आसरो आसा. देखून सगळ्या म्हज्या जिवितांत पळया आमचें जिवीत कितलो दीस म्हण आमकां कळीत ना न्ही. आमी चिंता आमकां कळीत आसा की फाल्यां कितें जाता म्हूण, कळीत ना, कळीतच ना. जाल्यार पळया आमी जायती गंद करता, फाल्यां अशें जावं पुरो तशें जावं पुरो म्हणून जायते आमी प्लॅन करता. पूण पळया देवाचें उतर आमकां सांगता सगळ्या जिवितांत ताची दया मागीर आमकां सांगात दिता. आमी खंत करची गरज ना न्ही. निजाय सांगचें जाल्यार आमी खंत करूनच आमचें जिवीत व्यर्थ करता, खंत करूनच आमी देवा तावन पयस सरता. पूण पळया ताच्या आसऱ्या काळ आसतना, ताच्या जतने काळ आमी आसतना तोच आमची चिंता करता, तोच आमची खंत करता. देखून सगळ्या म्हज्या जिवितांत पळया आमचें जिवीत कितलें एक मोलादीक न्ही. देवाच्या दृश्टीन कितलें मोलादीक पळया. आज देव मनजाती विशयांत तितलें मोल बांदिना. ह्या खंयच्याय रचनेक देव ही रचना इतली सोबीत आसा, ही तुमच्या की हांवें उत्तम म्हणून लेखल्या, अशें खंयच्याय रचनेक देव सांगना. बगार आपल्या भुरग्यांक आमकां म्हणजे मनशाक तो सांगता म्हजी दया तुका सांगात दितली सगळ्या जिवितांत म्हणून. देखूनच पळय आमच्या जिविताक सांगात दिवंक एकलो आसा.
तो आमच्या संगात सदांच आसता, सदांच हर एका वेळार. देखूनच पळया तसो मोग केन्नाय संपना, काबार जायना. जावं पुरो नेंगी ह्या संवसारांत आसले सगळ मुग्ध जाता, ताका एक व्हॅलिडिटी आसा या ताका एक अवधी आसा. ती अवधी जाल्यार ते मागीर काम करिना. आतां टीव्ही जाल्यार नेंगी ताका एक वैदो आसा, तितलो मुसर ते काम करता, मागीर रिपेरी केल्यार परत्यान ती पाड जाता. त्याच प्रमाणे हर एक वस्तू, जावं दी बॅटरी, जावं दी आनी कितेंय, सगळें आमी पळयल्यार ते काम करिना. पूण पळया आमकां तशें न्ही, आमकां सगळ्या जिविताक ताचे लागीं भद्रती आसा. देखूनच पळया विलापाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 20 आनी 2 तावण 20 आनी 3 पर्यंत. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22-23. विलापाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 20 आनी 2 तावण 20 आनी 3 पर्यंत. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना, ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. हर सकाळी ती नवी, खरेंच वर्तें तुजें विश्वासीपण. हर एका सकाळी नेंगे हर एका वेळार नवें, हर एक घडी नवें. देखून सरस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. तसो मोग न्ही विश्वासी मोग, तसो मोग खरो मोग, तसो मोग थीर मोग. देखून तो मोग केदींच सोंपना. म्हळ्यार तो मुग्धाना म्हणलो अर्थ. तो कोणाय वरवीं नेंगी एकल्याक दिल्यार ओ ताका दिलो आनी ना आनी तुका दिवंक ना, अशें जायना. आतां इतल्या लोकांक नेंगी मोग देवान दिला, तो मोग मुग्धा लागीं. कितलो कोरडांचो लोक ह्या संवसारांत जल्मोवन मेला, जाल्यार तसो मोग आनी कितें जिव आसा, विश्वासी जावन आसा. कितेंच वायट नातलोलो, कितेंच कपटपण नातलोलो, नितळ आनी निर्मळ जावन आसा. हर एका सकाळी नवो, हर एका दिसा नवो. देखूनच पळया तसो मोग नवो. देखून तसो मोग आमी जोडटना पळया हांगासर आमकां नेंगी आमकां एक सुरक्षताय भोगता. ताच्या मोगांत हर एका सकाळींची बेटवणी करची गरज ना. ह्या संजेची बेटवणी केल्यार मात्र देवचो मोग, ह्या सकाळींची बेटवणी केल्यार मात्र, दिंबी गेल्यार मात्र, देवाचें उतर आयकल्यार मात, अशें न्ही. हर एका दिसा नवो, कोणी तो जावन दी. ताच्या मुखार खालतो जाल्यार ताच्या मुखार सोमया म्हाका काकुळट कर, ह्या सोमया म्हाका आदार दी म्हळ्यार तसो मोग हर एका दिसा नवो. पूण ह्या मोगांत आमी जियेतना पळया तसो आदार आमकां लाभता. देखूनच देवाक कळीत आसा, आमच्या हर एकल्या विशयान देवाक कळीत आसा. आमी कितलेय नेंगी ह्या संवसारांत आसतना आमी बरें म्हळ्यार या आमी बरें करता म्हणून चिंतल्यार या सांगल्यार पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. किर्तन 103 वोळ 13 आनी 14. साम 103 वर्स 13-14. किर्तन 103 वोळ 13 आनी 14. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. आमकां कित्याची रसल्यांत म्हूण तो जाणा. आमी धूळ माती म्हूण ताका उगडास आसा. देवाक सगळो उगडास आसा, ताका कळीत आसा. आमी धूळ माती या आमकां कित्याची रसल्यान, आमकां भांगाराची रसूंक ना. आमकां नेंगी कितेंच पिडा येणातल्या बरी, कश्ट येणातल्या बरी, तशें आमकां रसूंक ना. ताका सगळें कळीत आसा. तो दया करता, तो आमकां ताची दया दाखयता म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून पळया आमकां आमच्या विशयान ताका कळीत आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार नेंगी ओडोली आमी आयकलें, ओडोल नेंगी ते कार तयार केल्लो ओणार येवन तो जायते ट्राय करता, सामा करूंक जायना. पूण तसो धनी म्हणजे ते कोणें केला पळया तस्सो येवन तक्षण एकाच मिनिटान म्हणयत ते कार सारकें जालें, परफेक्ट जालें. देखून पळया देवाक मात्र कळीत आसा आमच्या विशयांत कशें आमकां सारकें करी जाय, कशें आमकां नितळ करी जाय, कशें आमकां बरें करी जाय. देखूनच आमी सांगचें देवाचें उतर आयकल्यार आमी बरी जाता. तसो थाळो देवाचें उतर नेंगी मनशाचें उतर न्ही, देवाचें उतर. आतां आमी आयकून आसा देवाचें उतर, मनशाचें उतर न्ही, मनशाच्या जानवेचें उतर न्ही, बगर देवाचें सकत दाखोवचें उतर, क्रिस्ताचें सकत दाखोवचें उतर. तें उतर आयकत आसतना आमचें तें कितें उणेपण आसा, हें कितें वायट आसा तें सकट काडन नितळ करची सकत आसा. देखूनच आमकां सांगता मनशा विशयान देवाक कळीत आसा. आमकां कशें रचलां, हर एकल्याक कशें आकार दिला, कितें उणेपण आसा, कितें वायट आसा, कितें जालां, सगळें ताका कळीत आसा.
देखूनच पळया त्या खातीरच तो ताची दया आमचे वयर दाखयता. किर्तन 40 आनी वोळू 11. Psalm 40:11. किर्तन 40 वोळू 11. तुजी मोवाळाय सर्वेस्परा म्हाका दाखयनासता रावोंक न्हय. तुजी दयाळाय आनी तुजो विश्वासी मोग म्हाका सदां काळ सांबाळटली. तुजी दयालाय विश्वास पण म्हाका दाखयनासता रावोंक नाय. तुजो मोग तुजी दयालाय सदां काळ म्हाका सांगात दितली. सांगात नेंगी ताची दयालाय आमकां सांगात दिता. तसो मोग आमकां सांगात दिता. जावं बरो मनीस सांगात दिवंक शकना, पूण देवाची दयालाय देवाचो मोग आमकां सांगात दिता. हर एक घडी सांगात. पळया आज आमकां नेंगे देवाच्या तर आयकल्ल्यांक कसले एक धैर्य मेळ्ळां, कसले एक बुजावण मेळ्ळ्या, कितें पुरो आमकां लाभलां. पळया आज हांव पुरो आमच्या लागीं संवसारांत ग्रेस्त मनीस आसात, जावं पुरो ते ग्रेस्त संवसारांत आसूंक पुरो, पूण आमकां आत्मीक ग्रेस्त काय लाभल्या गे ना. आत्मीक ग्रेस्त काय लाभल्या. आत्मीक रितीन आमी आज ग्रेस्त जावं पुरो आत्मीक रितीन आमकां ताणें पळया कितलें आमकां ताणें बरें केलां, कितें पुरो ताणें आमकां दिलां. देखून सांगसर सांगता तुजी मोवाळाय दाखयनासतना रावोंक नाय. तुजी दयालाय म्हाका दाखयनासतना तूं रावोंक नाय. देव दाखयनासतना रावना नेंगी. देव केवळ सांगता मात्र गी करिना गी काम करिना गी. सांगता न्ही इस्रायल राखणो निदाना जमेना, निदान आसतना जमेन आसतना जागे रावसो आमचो देव बाप नेंगी. तो निदाना तो जमेना, तो सदांच जागो आसा, सदांच तो काम करना आसा. देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ताची दयाळाय तो दाखोवन आसा, तसो मोग तो दाखोवन आसा. नेंगी देवाक राग येल्यार कितें जायत नेंगी एकल्या जावं पुरो नेंगी हांगासर आसले हांव सोसूंक पुरो, पूण देव सोसीत राग येयल्यार देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर सांगता म्हणजे तो दया दाखयता. ताची दयालाय सदांच जिवी आसा. देखूनच पळया तो आमची काकुळट करूंक तो राखोवन आसा, तो दया दाखोवंक राखोवन आसा. पळया इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 30 आनी वोळू 18. आयजाया चॅप्टर 30:18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकुळट करूंक तो उठता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरोसो दवरतात ती सुभागी. सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी. देखूनच पळया तो दया दाखोवन राखोवन आसा. काकुळट करूंक राखोवंत आसता तो नेंगी. आमच्या काळजाच्या दारा लागीं तो बडोवनूच आसता. हाका कशें बचाव करचें, हाका कशें बरें करचें म्हणून तो राखोवनूच आसता. वडोल आमी आयकलें आमी कशें ती दया उगडायता नेंगी. आमी पुरपुरोन गी, आमी नेंगी खोबरो करन गी, निंदा उलोवन आमचे जिबेन दिस आमी जायते बडे होगडायता. म्हणजे आमी जिवीत उसारच्या बदलाक मरण उसारन गी या आनी कितें उलोवन गी, वायट उलोवन गी. आमी देवाची दया देवाची कृपा आमकां मेळची आसली, जैत आमकां मेळचें आसलें. जावं पुरो आमी मरणच उलयलां, त्या देखून आमकां कश्ट. देखूनच पळय हांगासर सांगता तो दया दाखोवंक तयार आसा, पूण आमी मात्र तें होगडायलां जावं पुरो. पूण आतां परत्यान ते जडसो अवकाश आमकां आसा. देखून ताची दया सदांच आसा. हर एक घडी ताची दया आसा. देखून तो राखोवन आसा. तो उठता. उठचें म्हळ्यार देव उठोवनूच आसा. उठता म्हळ्यार म्हाका उखलूंक उठता, तुका उखलूंक उठता. आमी मुखार सरतना आमी ताका नेंगी हांव हांगा आसा म्हाका उखल म्हणटाना तो उखलूंक उठता. देखून आमकां हर एकल्याक नांव काडन म्हणजे आमकां प्रत्येक तरान तो दया दाखयता. देखूनच सांगसर सांगता पळया देवाचे उतार म्हणजे जेजून आमचेर आज आमी आयकलें आनी आमी पातकी आसले तेन्ना देवान आमचो मोग केलो. आज दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें पातकी आसले तेन्ना देवान आमचो मोग केलो. आमकां नेंगी व्हडलो आयकलें नेंगी कट्टर जावन आसलेले आमकां, दारूण जावन आसलेले आमकां, व्हडले पातके जावन आसले आमकां ताणें वर्ती दया दाखयली. पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वोळू 4 आनी 5. एफेसियन चॅप्टर 2:4 and 5. पूण अपार काकुळटीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा बसत पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवे पुनर्जिवंत केली. देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. पळया
पत्कावरी मेल्ले आमकां ताणें दया दाखयली आणि जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां ताणें पुनर्जिवंत केली. म्हणजे जेजू नेगे जिवंत उरताना पळया आमकां तें जिवंतपण ताणें जोड दिलें. म्हळ्यार तसो एक बरोसो ताणें आमकां जोड दिलो. पत्कांत आसलेले आमकां म्हणजे जावं पुरो आमी चिंतूंक पुरो नितीवंत म्हणून, पूण एक न्ही तर एका रितीन आमी पातकीस. कित्या खातीर म्हळ्यार नेंगी नाना रितीन चिंतनांनी कितें वायट चिंतल्यार पाताकस. उलय जाय म्हणून ना, करी जाय म्हणून ना, वायट चिंता पयल्यार इल्लो राग येयल्यार इल्लो नेंगी कितें येयल्यार पाताकस. देखूनच पळया ताणें आमचेर दया दाखयली, ताणें आमचेर नेंगी वर्तो ताणें मोग केलो. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता नेंगी आमी सांगा जाय नेंगी भावार्थ गुंड कर दोबावो पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तोणीवार. भावार्थ गुंड कर दोबावो पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तोणीवार. देण्याच्या तारा कुरपेच्या गोरा सर्गेंच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा. देखून पळया भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर. आमकां दुबाव आनी मुखार नाका. कित्याक म्हळ्यार ताणें पळया रगत व्हरोवन ताणें आमकां जिवंत केलां, जिवंत उठयलां. ताणें आमकां असलो एक भरोसो जोड दिला. पत्कान मोरूंक ताणें आमकां सोडूंक ना, बगार ताणें आमकां बचाव केला. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता आमी नेंगी पत्कान देवा मुखार लिपोवचें न्ही. पत्कान देवा मुखार लिपयल्यार आमकां सूख मेळना म्हणून देवाचें उतार सांगता. मोनियो बूक अवस्वर 20:8 आणि वोळ 13. प्रोब्स चॅप्टर 28:13. प्रोब्स चॅप्टर 28:13. जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना, पूण जो ती उसारता आनी सांडटा ताका दया लाभता. पळया जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना, जो ती उसारता आनी सांडटा ताका दया लाभता. देखून आज देवाची दया आमकां लाभा जाय जाल्यार नेंगी ते पाताक देवा मुखार आमी वळखा जाय आनी ते उसारी जाय. आमी देवा मुखार आमचे पाताक आमचे वायट आमी वळखा जाय आनी उसारी जाय आनी ते जाल्यार देवाची दया आमकां लाभता. नाजाल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी एका रितीन बंदपास आमच्या थंय आसता. देखून सांगासर सांगता देवाचें उतार देवाची दया ह्या खातीर आसा आमची पातकां सांडूंक, ह्या आमकां पातकांतले नितळ करूंक, ह्या आमकां बचाव करूंक. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आज पाताक वाडलां नेंगी वायट वाडलां. त्याच रितीन पळया आमकां बचाव करचे खातीर देवाची कृपाय सांगता वाडल्या म्हणून देवाचें उतार सांगता. रोमागरां बरिल्लें पत्र अवस्वर 5 आणि वोळ 20. रोमन्स चॅप्टर 5:20. नियमशास्त्री येतस अपराधांचो संको वाडलो आनी सडलो, पूण पातकांचो संको वाडताना ताचे की अदीक दामाशान देवाची कृपाय वाडली. पळया पातकाचो संको वाडलो ताच्या की अधिक चड दामाशान देवाची कृपाय वाडली. पातकाचो संको वाडताना नेंगी आज पाताक वाडलां, वायट वाडलां, नाना रितीचें वायट आसा, सांगत आसा देवाची कृपाय चड आसा पातक्यांक बचाव करच्या खातीर. म्हणजे कोणेय नाश जायनातल्या बरी पळया देवाची कृपाय वाडल्या. जांपूर अब्रामाच्या काळार नेंगी देवान ताका एक उतार दिल्ले, ताणें एकच उतार ताणें घेतलें आनी ताणें ताचो भावार्थ अखंड दवरलो. तांकां जांपूर थोडी मात्र उतरां मेळ्ळीं. आज आमच्या लागीं नेंगी देवाची उतरां जायतीं आसा. कित्याक ताची कृपा आनी किसड वाडल्या आमकां बचाव करच्या खातीर. अदीक मापान ताची कृपा सदांच आसा. कित्याक आमी बचाव जायचे म्हणल्या खातीर. देखूनच पळया ताच्या पांयांतलो येता आसतना, ताच्या पांयांतलो धांवून येता आसतना ताची कृपा आमकां लाभता, ताची दया आमकां लाभता. देखूनच पळया देवाचें उतार कितें सांगता. किर्तन 20:5 आणि वोळ 10. साम 25:10. किर्तन 20:5 आणि वोळ 10. सर्वेस्पराचो सल्लो सांबाळतेल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळतेल्यांक ताच्यो सगळ्यो वटो मोग आनी विश्वासीपण.
आजिना फळतेल्यांक तसो मोग करतेल्यांक सगळ्यो दोचे वाटो मोग आनी विश्वासी पोणू पळया आजिना फळतेल्यांक सकाळी आमी आयकलें न्ही पदजेरी तांणी आमकां सांगलें म्हणजे एक बसवणी आसा जाल्यार एक शर्ती आसा केवळ आशिर्वाद मात्र न्ही आशिर्वादा फाटल्यान एक शर्त आसा म्हणजे पळया तूं बसवणी फळताय म्हणजे हांगासर कितें म्हणटा देवाचे तर परत्यान सर्वेस्पराचो सल्लो सांबाळतेल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळतेल्यांक ताच्यो सगळ्यो वाटो मोग आनी विश्वासीपण पाळतेल्यांक सांबाळतेल्यांक सगळ्यो ताच्यो वाटो मोग आनी विश्वासीपण पळया आजिना फाळतेल्यांक हांगासर आमी नेंगी देवाच्यो तर आयकता आजिना आयकता पूण त्यो फाळतना सगळ्यो आमच्या वाटांनी मोग आनी विश्वासीपण ताची आमकां लाभता मोग आमकां लाभता कोणेय येदोळ पर्यंत आमकां दिनात आसलो मोग कोणीय आमकां दिवंक सकनात आसलो मोग कोणीय आमकां दाखोवंक सकनात आसलो विश्वासीपण आज पळया देव आमकां विश्वासी रावला नेंगी कितलें हांगासर नेंगी दुस्मान आसल्यार पळया विरोध आसल्यार तो आमकां विश्वासी रावल्यावर पळया आज केदे वर्ते जैत तो दिवन आसा सगळ्या आमच्या वाटांनी मोग आनी विश्वासीपण आमकां सदांच सांगात दिता सदांच सांगात दिता आमच्या हर एका वाटांनी आमी जावं पुरो आज कोणी कश्टार आसा जाल्यार नेंगी ताच्या आजिना पाळटा आसतना ताच्या बसवण्यांत रावता आसतना ताच्या वाटांनी चलता आसतना मोग आनी विश्वासीपण सांगात दिता सांगात तासो सांगात देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता तोस्सू जावन आसा सगळें संपूर्ण तोस्सू जेजूस संपूर्ण ताच्या की वयर कोणी ना जावं पुरो आज थोडे आसूंक पुरो संवसारांत ते पुरा तात्कालीक अधिकारी तांचो अधिकार जावं पुरो आज आसा थोड्या वर्सांनी आसचो ना थोड्या वर्सांनी ते दिसचे नात पूण पळया क्रिस्ताचो अधिकार तसो न्ही तो पयल्यान थावणी तोस्सू आजय तोस्सू जावन आसा आनी सदां काळी तोस्सू ताचें थंय कितेंच बदलावण ना उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 1 आनी वोळ 5 रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 5 जुआवन आसिया प्रांतांत आसलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचे आतां आसा आदीं आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यांतावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तातावन कृपा आनी शांती तुमकां कृपा आनी शांती तुमकां म्हणजे आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा ह्या फुडें येवचो आसा कोण तो जेजू जावन आसा जेजू क्रिस्त तो जावन आसा येवचो आसचो आनी कोणी न्ही देखून पळया ताचे थावन विश्वासी जावन आसा तो विश्वासी साक्षी तो जावन आसा आमकां प्रेरण देखून ताचे थावन तो मेल्ल्या मदलो जिवंत उठला प्रथम फळ कशें म्हणजे मेल्ल्या मदलो उठलेलो कोणी आसा संवसारांत कोणूच ना सगळे प्रवादी मरण पावल्यात ते जिवंत उठोवंक नात पूण जेजू एकलो मात्र तो जिवंत उठला तो जावन आसा विश्वासी रावलेलो देखून ताचे थावन आमकां कृपा आनी शांती आमकां लाभता ताचे थावन आमकां मोग आमकां लाभता ताचे थावन आमकां सगळें आमकां लाभता देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जेजू ह्या संवसाराक येता आसतना नेंगी मोग येवन आयलो ती कृपा ताचे थंय ताणें केल्ल्या बरी नेंगी कोणेच मोग करूंक जायना कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें एकल्याचो मोग केल्लो न्ही दोगांनाचो केल्लो न्ही थोड्यांचो मात्र न्ही सगळ्यांचो ताणें एकाच रितीन मोग केलो म्हणून देवाचे उतार सांगता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3 आनी वोळ 16 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक पळया ताणें कसो मोग केला नेंगे आमी कोणेच नाश जावन वचो जावं पुरो आमकां कळीत ना आमी चिंता ओहो हांव बचाव जाल्यार पुरो पूण तशें न्ही क्रिस्ताचो मोग तशें न्ही बगार कोणेच नाश जावंक नजो हर एकल्यानी बचाव जाय नाश जायना जावच्या खातीर ताणें मोग केलो पळया असोय मोग केलो म्हळ्यार नेंगी सकाळी आमी आयकलें सोरोप सापलेल्या वेळार नेंगी पितूळचो सोरोप करून
मैजेन थंयसर खांब्यार उंच उबारलो पूण आतां पितळचो सोरोपणय बगार जेजूक आमी उंच उबारतना जेजूक आमी परगट करतना ताचें नांव आमी गजयता आसतना पळया चड रितीचें वायट पयस जाता ससनाचें जिवीत मात्र न्ही आमकां कितें जाय सगळें त्या जेजू वरवीं आमकां मेळटा समाधान मेळटा शांती मेळटा जाणवाय मेळटा सगळें कितें आसा पळया देवान दिता म्हूण बसयलें सगळें जेजू क्रिस्तांतय आमकां लाभता देखूनच पळया तें जिवीत आमकां लाभलां देखून आज त्या मोगाचो अणभव जावन आसा खरो अणभव देखून ताचो मोग आनी ताची दया सदांच आमकां लाभता पळया ती प्रद्वारां सांपडलेली स्त्री त्या स्त्रियेक जेजू मुखार हाडलें आनी जायत्यांनी सांगलें तिणें नेंगी व्यभिचार केला ती म्हणजे धर्मशास्त्रा प्रमाणे तिका पात्रावन मारी जाय पात्रांनी तिका लगड काडी जाय म्हणून जेजू मुखार हाडलेल्या वेळार जेजू पळया तिका नेंगी दया दाखयता म्हणजे तिका म्हणटा कोणें तुका गुन्यांवकार केली गी कोणेंच ना म्हणून ते शास्त्री ते व्हडले व्हडले मनीस सांगतात म्हणजे जावं पुरो तेच वायटांत आसलें जावं की पुरो पूण जेजू तांचे थंय पळयता तांचे थंय वायट आसा ह्या स्त्रिये वरनी चड तांचे थंय वायट आसा त्या स्त्रियेक म्हणटा हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना हांवें तुजेर अपराधी म्हणलो तीर्प दिना समाधानान वच म्हणून सांगता पळया जुआंवचो वंजेल अवस्वर 8 आनी वळू 11 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 11 नादन्या म्हणाली ती जेजून तिका म्हळें हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना वच आनी मुखार पातक करिनाका पळया जेजू तिका सत्राय दिता हांव तुजेर गुन्यांव मांडिना पूण एक सत्राय आनी मुखार त्या रितीन पाता करिनाका आनी मुखार त्या वायटान पडनाका आनी मुखार तूं पातकेजीनी जियेनाका पळया जेजू सुटका दिता आनी म्हणटा त्या पयलेच्या परण्या जिविताक तूं वचनाका म्हणून पळया जेजू तिका दया दाखयता जेजू तिका ताची दया लाभयता देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता आनी उजव्याक आसलो एकलो सोरू जेजूची दया मागता जेजू म्हजो उडास दवरू नेंगी आमी निमाणे घडये राखून रावचें गी निमाणे घडये हांव दया मागता म्हणून आजच म्हणजे आजच आमी जोडी जाय आजच आमी त्या दयेन त्या कृपेन आमी जिये जाय हर एक घडी आमी जिये जाय केवळ एका दिसाक मात्र आमी राखून रावचें न्ही निमाणे घडये मेळटा की ना कळीत ना पूण आज आमकां ताची दया आसा देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता पळया जेजून कितें सांगलां नेंगी हांवें तुमकां बक्षिलां जाल्यार तुमी नेंगी एकामेकाक बक्षीत आसतना ती दया आमी हेरांक दिता आसतना पळया सगळें बरेंपण जाता देखूनच देवाचें उतार आज आमकां सांगता ताचो मोग आनी ताची दया सदांच जिवी आसा सदांच आसा ती काबार जायना नेंगी पावस येना जाल्यार न्हंयत उदक सुकता या बांयत उदक सुकता पूण देवाची दया तशें न्ही आमी तारणाच्या झरींतले उदक कितले काडल्यार नेंगी ओडन कितले काडल्यार ते खाली जायना ते येवनूच आसता झरीचें उदक जावन आसा तो जेजू तोच जावन आसा पवित्र आत्मो देखून ताची दया ताचो मोग सदांच तो वाळून आसा सदांच तो जिवो आसा देखून ती दया तो मोग आमी सदांच जोडया आमचे थंय तो भरोवन दी आमचे ते आनीक वाडोवन दी आनी सोडोवन दी आमचें जिवीत आनी समेस्तांचें जिवीत आमचे कुटुंबाचें जिवीत सगळें जिवीत सुफळ जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.